नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. फाटल्या 10 वर्सांत आयुश मळार व्हड प्रमाणांत वाड जाल्या आनी आयुश मळाची बाजारपेठ 2023 वर्सा $43 अब्ज वयर गेल्या. केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद येसो नायक हांणी ह्या मळावेल्या सरकाराच्या वावराविशीं म्हायती प्रसार माध्यमांक दितना ही म्हायती दिली. आयुश मळाची उदरगत करपा खातीर सरकार बांदिल्लें आसा अशें तांणी सांगलें. आतां संवसारभरांतल्या चडांत चड देशांनी आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयतात आनी तातूंतल्यान आमच्या भारत देशाची तांक आनी शक्त दिसून येता अशें मंत्री श्रीपाद येसो नायक हांणी मुखार सांगलें. HIV एड्स हें दुयेंस वर्स 2030 मेरेन पुराय काबार करपाची मूख गोंय भलायकी सेवा संचालनालयान दवरल्या. ह्या दुयेंसा आड एकठांय येवन हे दिकेन काम करपाक लक्ष केंद्रीत केलां. लोकांक शिक्षीत करून तांचे मदीं जागृताय निर्माण करून एड्स विशींचो भेदभाव आनी भंय सोंपोवपाक जाय असो उलो भलायकी सेवा संचालक वंदना धुमे हांणी मारलो. पणजे गोंय एड्स नियंत्रण सोसायटी आनी एड्स हेल्थ कॅर फेडरेशन AHF हे संस्थेच्या जोड पालवान संवसारीक एड्स दीस मनयलो. ह्या वेळार मुखेल सोयरी म्हूण डॉ. वंदना धुमे उलयताल्यो. ह्या वेळार ब्रँड एम्बेसिडर प्रिन्स मानवेंद्र सिंग गोहील, राष्ट्रीय संचालक डॉ. V. सेमप्रसाद आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. एड्स दुयेंती मदीं जावपी भेदभाव बंद करपा खातीर तुमचे हक्क जाणून घेयात ही अंदूचे कार्यावळीची संकल्पना आशिल्ली. जे एड्स दुयेंती आसात तांचे हक्क सांबाळून दवरपाक आमी एकठांय येवन वावर करप ही ह्या वर्साची संकल्पना. ती हक्काची वाट धरता, हो उगडास करून दिता. जर आमचे विचार एकठांय आयले आनी एके दिकेन आमी लक्ष केंद्रीत केलें जाल्यार एड्स हो भलायकी खातीरचो धोको आमी 2030 मेरेन पुराय सोंपोवपाक शकतात अशें धुमे हांणी मुखार सांगलें. राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेन विज्ञान प्रज्ञासोद परीक्षेचें वेळापत्रक जाहीर केलां. 11वी आनी 12वी विज्ञान फांट्यांतल्या विद्यार्थ्यां खातीरची ही परीक्षा 19 जानेवारी 2025 ह्या दिसा जातली. भौतीकशास्त्र, रसायनशास्त्र आनी जीवशास्त्र वा भौतीकशास्त्र, रसायनशास्त्र आनी गणित अशे विशय घेवन ह्या प्रज्ञासोद परीक्षेक बसूं येता. ह्या परीक्षेक पात्र थारपाक 10वी वा 11वेच्या परीक्षेंत सर्वसाधारण वर्गांतल्या विद्यार्थ्यांक 60% गुण आनी अनुसूचीत जाती जमातींतल्या विद्यार्थ्यांक उणेच 50% गुण मेळिल्ले आसपाक जाय. हे परीक्षेक बसपाक इत्सूक आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी 13 डिसेंबर मेरेन ऑनलायन अर्ज करचो अशें राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेच्यो संचालक मेघना शेटगांवकार हांणी कळीत केलां. शिक्षण संचालनालयान APAARID अंमलबजावणीक नेट दिवपा खातीर 9 आनी 10 डिसेंबराक मेगा अपार दिसांची घोशणा केल्या. राज्यांतल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांची कायम 12 डिजिटांची अपार ID तयार करपा खातीर नेटान पावलां मारल्यात. अशा अपार आयडीक लागून विद्यार्थ्यांची शालेय प्रगती, हजेरी आनी हेर नोंद डिजिटल लॉकरांत सांठोवपाक मेळटली. डिजी लॉकरांत सांठिल्ली म्हायती आनी दाखल्यांचो वापर उच्च शिक्षण वा रोजगारा खातीर करपाक मेळटलो. मेगा अपार दिसांनी सगळ्या शाळांनी UDISE पोर्टलाचेर विद्यार्थ्यांची म्हायती अपडेट करप आनी अपार IDs तयार करपाचें काम जातलें. शिक्षण संचालनालयान सगळ्या शाळांक परिपत्रक धाडून अपार दिसांची अंमलबजावणी करपाक सांगलां. अपार ID तयार करपा खातीर सगळे पालक आनी विद्यार्थ्यांनी आपल्या संबंदीत शाळांक सहकार्य करचें. विद्यार्थ्यांक अपार IDचो फुडारांत बरो फायदो जातलो. युवा पणजी गोंय सरकाराच्या राजभाशा संचालनालयाच्या जोड पालवान 29 नोव्हेंबर 2024 ह्या दिसा एका दिसाची प्रशासनान कोंकणीचो वापर ही जागृताय कार्यावळ घडोवन हाडली. कार्यावळीच्या उक्तावणाक मुखेल सोयरे म्हूण डॉ. पद्मनाभ राताबोली, राजभाशा संचालनालयाचे संचालक प्रशांत शिरोडकार, उपसंचालक अनिल सावंत, मुखेल उलोवपी प्रोफेसर डॉ. किरण बुडकुले, युवा पणजीचे अध्यक्ष सर्वेश शेटये आनी उपाध्यक्ष सनत भरणे हे मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दोतोर राताबोली हांणी ह्या वेळार उलयतना कोंकणी भाशेची गिरेस्तकाय आनी इतिहास सांगलो आनी अशा कार्यावळींची गरज उक्तायली. कार्यावळींत वट्ट 248 जाणांनी वांटो घेतलो. कार्यावळ एकाच वेळार 2 सभाघरांनी जाली. ही कार्यावळ सरकारी कर्मचारी, शिक्षक, विद्यार्थी आनी नागरिकां खातीर आशिल्ली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.